I'd like to thank Bharatiya Janata Party for having this camp organized, and I from UniCamp Foundation, Dr. Nadia Rodriguez, along with collaborating with SPI Foundation and Uni Life Sciences, our technology partners. I would like to thank the Bharatiya Samaj for having this camp, and I would encourage everyone to come forward and get themselves screened, because right now the rate of breast cancer in Goa is very high. So I'd like everyone of you to come forward and get yourselves screened. Thank you. गुजराती समाजाचे डॉक्टर आणखी सगळे आहे सगळ्यांचे देव बरे करतो. त्या गाडी जी आसा बस आसा तातूंत ती सिस्टीम आसा. आमी मडगांव करपाचो आसा अजून कोरोना केन्ना तरी ऑक्टोबरान बी करपाचो आसा. खूब कडेन तांणी कॅम्प केले आनी म्हाका पळय तांचो दोतोर सांगतालो की जवळ जवळ 21 लायव्स तांणी वाचयल्या. म्हणजे जे कॅन्सर जाता आशिल्लो तांचो कॅन्सर तांणी एवॉयड केलो. म्हणजे अशें ह्या सरकारान गोंयच्या सरकारान अशी सिस्टीम लोकां खातीर हाडिल्ली आसा. ताचो फायदो लोकांनी घेवपाक जाय. जातकीर मागीर शिकसां पळोवन फायदो ना. थोडे जाण लिपोवन दवरतात, थोडे जाण सांगनात, थोडे जाण गांवठी वखदां करतात. लास्ट स्टेजीचेर पावतकीर मागीर जीएमसी बरें वता. तो बरें सगळें काबार जाल्यार म्हणजे 2-3 आमी गांवे पळयल्या आयकत नाशिल्ले सांगल्यार गांवठी वखदां करप. कोण हो सांगता, कोण कर्नाटकांत खंय तरी बरें बेळगांव कोण तरी थंय आसा, कोण आनी खंय तरी आसा तो गांवठी वखदां दिता, तो बरें हें करता. अशें करून ते काडप आनी जेन्ना ते फायनल स्टेजीचेर पावता तेन्ना लास्ट अशें आमी लिंबाणें कांयच जायना तेन्ना मागीर देवाक मरता पावले देवा तशें लिंबाणें मागीर जीएमसी बरें वता. तो बरें लेट जाल्लें आनी म्हणून एक संदी तुमकां आज दामू नायक आनी गुजराती समाज आनी एकठांय येवन तांच्या महिला मोर्चाच्या मार्फत हो कॅम्प आयोजीत केल्ले आसा. म्हाका दिसता जाता तितल्या महिलांनी खास करून ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो. एक पॉसिबिलिटी रूल आवट जाता. तुका 2-4 वर्सां टेन्शन ना बाबा हांगा जाय ना अशें. अशी आज समाजाची परिस्थिती लोकांची परिस्थिती अशी आसा आनी कितें आपले प्रॉब्लेम जाले की तुका पळय जो बेस्पेज जाता खर्च जाता तो सामको म्हणजे तूं आनी पळोवपाकूच शकता. अशा परिस्थितींतल्यान डिटेक्शन प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर हें धोरण घेवन जर आमी मुखार गेले जाल्यार ताजो फायदो आमकां जातलो, समाजाक जातलो आनी सगळ्यांक जातलो. त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य ह्या कॅम्पाक मेळचें अशी अपेक्षा करता आनी देव बरें. भारतीय जनता पार्टीच्या महिला मोर्चाच्या वतीन आयोजित केल्ल्या आयच्या ब्रेस्ट कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प हांगा आयोजीत केल्लो आसा. आमचे मदीं आसात आमचे गोंयचे खाद्य मुखेल मंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत सर, तशेंच गुजराती समाजाचे चॅरमॅन आनी आमची मडगांव म्युनिसिपालिटीची व्हायस चॅरपर्सन बबिता, तशेंच कावन्सिलर मिलाग्री कामील आनी आमची सदानंद नाईक, तशेंच आशा गांव आनी तुमी सगळ्यांचे स्वागत करता. एक बरो इनिशिएटीव आमचे दामू सर आमचे प्रदेशाध्यक्ष तेंच्यांनी हो तेंच्या इनिशिएटिवान हो घडोवन हाडलो. तेका लागून खूब आनंद जाता. कित्याक ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणटा तें सद्या हे प्रमाण खूब वाडिल्लें आसा. तेका लागून तेजो अवेरनेस एक जावचो लोकां मदीं, तेज्या खातीर हो कॅम्प हांवें घडोवन हाडला आनी तुमी सगळ्यांनी हो हेजो फायदो करून घेवचो आनी इतलें सांगता. देव बरें करूं. कोण